आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत मान मरिये कृपेन भरले सी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या खुशीचें जीवन जल्लो जेजू या आमच्या बहिणीक आपल्या जीवनपणान भागीदार करतलो म्हणले चिंता आमकां ससनाच्या जिविताचो भरवसो दिता. असलो मनोभावात या मागण्या विधीन आमी पात्र घेवया आणि पुनर्जीवन क्रिस्तातय आमचो भावात जिवाळ करया. बागी भरवसो जेजू मोजो आनंदाचो सर्गादाय जिवा
ऐकूया. जेजूचे मरण. इतल्यार सुमार दनपार जावंक पावले आनी दनपारांची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दंपाण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. देवाचो पडदो 2 फांटे जावन काडलो. तेदवान जेजून व्हडल्यान बोवमान म्हळें, बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. घडलें तें पळोवन शेतावळींनी देवाक होबळाक दिवन म्हणाले, निजांची हो मनीस एक इश्ट देखून जमो जाल्लो लोक घडलें तें पळोवन आपले हरदी बडोवन घरा फाटीं गेले. जेजूच्या वळखीचे समेस्त आनी गलिलियांतां ताचो फाटलाव करून आयिल्ल्यो स्त्रियो पयस उबे रावन तो संगती पळोवन आसल्यो. देवाचें उतर घेवन जल्म आमचे संसारी इतिहास आरंभ आणि मरण ताचे अंत्य. हर एक जीव जन्मता आणि मोडटा ही प्रकृतीची नियम. मरण कोणाचेच जीवना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी मरणा उपरांत सर्गावरच्यान देवा संगी सस्नाक जियोंक आसा म्हणले चिंताक आमकां भरवसो दिता. आमी हवासी मरणांतय आमचें यात्रीक जिवन जगयताव आनी देवान आपल्या मोगान आमकां केल्ल्या ससनाच्या निवासा कुशीक समकताव. सांत पावल जेजूच्या मरणा आनी जिवनपणाचो अर्थ समजल्लो धर्मदूत आमकां आमच्या मरणाचो अर्थ आनी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दिता. रोमाकारांक बरोवन तो विचारता, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो. जाप दिवन तो सांगता, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैंभवत्यो सत्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतरण जावं, पाताळ जावं, कोणीय जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचें ना. देवाचो मोग इतलो बळिश्ट तो कितेंय सोसूंक शकता आनी ताका कितेंच नाश करूंक शकना. देवाच्या मोगातावन कोणाच्याय वा खंयच्याय कारणा खातीर आमकां मेकळे करूंक जायना. देवान क्रिस्ता मुखांत आमचे थंय एक विशेश संबंध स्थापीत केला आनी हो कोणाच्यानी तुटोवंक जायना. मरण देवा मदें आनी आमच्या मदें वेगळासार हाडूंक शकना. बगात, देवा संगी अमर जिणेचो संबंध रुपीत करता. मरण जिविताक वाट आनी सस्नीक जिणेचें दार. जिवीत देवाच्या मोगाची खुणा जाल्ल्या वरवीं मरण दूख हाडच्या बदलाक आमचे थंय अमर जिविताचो भरवसो परगट करता. ह्या आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या कुटुंबाक देवाचो मोग बुजवण दिव. देवान ह्या आमच्या भयणीक आपल्या पुताच्या महिमेंत वांटेली केला म्हणले चिंताक ह्या मरणा वरवीं जाल्लो वेगळासार भरती करून दिव. तशेंच आमच्या भयणी संगी आमी एक दीस सर्गी पावतल्या आनी थंयसर बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दिन आसतल्या म्हणले आमकां भरवसो दिव. आमचो मोग करचे बापा लागीं आमच्या देवादीत जाल्ल्या भयणी पासत आमी प्रार्थुया. मोगळा बापा, आमकां सर्वांक जिविताचे देणे दिवन तुज्या अमर जिवितांत आमकां भागीदार केल्या. ह्या जिविताचे मोल समजून सदांनी तुजे ते उपकारी मनान जियो आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे त्या संवसारांत अंतरल्या आमच्या भाव भयणीक संस्काराच्या जिविताचो वांटो दी आनी तुज्या भक्ता समेत ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता. आमच्या भयणीच्या मरणा मरिपात दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या कुटुंबाक तूं बुजय आनी तांचे दूख थांबोवंक व्हड दी म्हूण मागता. ह्या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सेवा कर. आमच्या फुडें गेल्ल्या गवळ्यांक, धर्मीकांक आनी भावार्थ्यांक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता. त्या घडये मरणाच्या तणीर आशिल्ल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता. अवघडांक घाली जावन अवचीत मरण पावल्ल्यांक आनी फावो ती तयार नासतना
मरण पावल्या तू ताचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता सगळींचे बाप्पा आमच्या बहिणीच्या मरणांतल्यान दुखे जाल्ल्या आमकां सर्वांक तूं आमचो आदार जा. आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगातावन केदीच वेगळी करी नाका. वागार सदांच तुज्या गोपांत आमकां सांबाळ. आमकां तयार केल्ल्या सर्गा राजान आमी येवन पावशे आमकां तुजी कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. तुजी खुशी जावं, तुजी खुशी Gita
स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे समान मरिया कृपेन गुरुले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे समान मरिया कृपेन गुरुले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या अधिक मोगाच्या पुताची आमच्या सोमी आणि सडवंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत माने देवपण जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारीत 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 हे भगवंता देवा हे भगवंता भगवंता हे भगवंता
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावामध्ये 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 हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमच्या सगळ्या संसाराची काळजी कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमच्या सगळ्या संसाराची काळजी कर सजनाचो विशेष सर्वे स्फोराधिकारावर आणि निरंतर प्रकाश तिचे मागय सजनाचो विशेष सर्वे स्फोराधिकारावर आणि निरंतर प्रकाश तिचे आमच्या समया आणि सगळ्या ख्रिस्ताची पूर्ण निरंतर आत्मा आणि देव जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावामध्ये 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 जेजूच्या
कठीण कष्टांच्या पशावमरी जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावमरी हे भगवंता हे भगवंता हे भगवंता सगळ्या संसाराची हे भगवंता देवा हे भगवंता भगवंता हे भगवंता आमची आणि सगळ्या संसाराची हे भगवंता देवा हे भगवंता भगवंता हे भगवंता आमची आणि सगळ्या संसाराची सर्वे स्फोराधिका लाभोय आणि निरंतर प्रकाश तिचे वागय सस्नासो विषय सर्वे स्फोराधिका लाभोय आणि निरंतर प्रकाश तिचे लाजराक जिवन करता जेजू कोर्त्यान कडवळ्यांनी बरो न्हू कोंडाचशी आयलो माट्या बरी आसल्या त्या समाधीच्या बागलाक एक शिडा आड दवरलेली जेजून म्हळें ही शिडा पेल्यान काड मरण पावल्याची बहीण मारता म्हणाली सोम्या तो मरून 4 दीस जाले येदोळूच ताका घाण पडले आसतली जेजू तिका म्हणालो तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देतली म्हणून हांवें तुका सांगलो न्ही तितल्यार ताणी ती शिडा काडली तो वळ जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता सदांच जाल्यारय तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण हांगा भोंवती उबो आशिल्लो लोकांन सतमनच्या खातीर हांव अशें उलयतां इतलें म्हणटच व्हडल्या ताळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोवाक मारली मेल्लो मनीस भायर आयलो ताजे हात पांय फळयांनी रेवडायल्ले आनी ताजे मुखामळ लेसान गुटलयल्ले जेजू म्हणालो ताका सोडया तो वचूं देवाचे उतारी लाजरसाचे कुठाम जेजूक मोगाचे मरी मार्था आणि लाजरस तांच्या घरा पयलीं तो गेलो लाजरस कठीण पिडेन कश्टाता म्हूण जेजू खबर मेळिल्ली पूण जाल्यार जेजू थंय वचना शीच ताका म्हणटात आमी थंय या आनी लाजरसा बरें करया पूण जेजू म्हणटा ही पिडा ताका देवाची महिमा दाखोवच्या खातीर आयला आनी जेजू थंय वचना आनी तो मन 4 दिसा उपरांत जेजू थंय पावता तेन्ना मरी म्हणटा तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतलो ना आनी उपरांत कितें घडलें तें आमी आयकताले मेल्ल्या कुडीक ची शिळा त्या फोंडाची शिळा कुशीन करतना मार्था म्हणटा सोम्या ती शिळा काडची नाका ताची कूड कुसला घाण येतली जेजून म्हणलें उतरां मार्था देवाचेर तूं देवाक तूं सतमनशी जाल्यार तुजो भाव परत जिवंत उरतलो म्हूण हांवें तुका सांगलें न्हय न्हू भावार्थ आमच्या जिवितांत गरज आसची वस्त दिसपट्टे आमच्या जिवितांत कश संकट आमकां आयिल्ल्या वेळार ते गज संकट फूड करून देवाचे उतरां सांगता ताजो भावार्थ आमकां गरज आसा आनी जेजूची उतरां मार्था तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखून शकतली म्हूण हांवें तुका सांगलें न्हय न्हू लाजरस पिडेंत आसून तो कश्टांत आसल्या वेळार जेजून म्हणली उतरां ही पिडा ताका देवाची महिमा दाखोवच्या खातीर आयला ताच्या मरणा खातीर न्हय बगार देवाची महिमा दाखोवच्या खातीर आयला
आणि उपरांत जेजू लाजरसाक जीवन करता आणि ही जावन असली देवाची महिमा जेजू मुखांतर लाजरसच्या कुटुंबांत प्रगट करची आणि आमचो आमकां कितें लिसांव आसा आमकां कश्ट संकश्ट पिडा शिडा दिसपट्ट्या जिवितांत फूड करूंक आसा पिडा जावन आसा कस जावन आसा क्रिस्ती जिविताचे अविभाज्य अंग इनसबरेबल पार्ट ऑफ क्रिश्चन लायफ काम करूंक कितलेय पयशे आसात दातेर आसात वळखीचे आसात समाजांत स्थानमान आसा पूण पिडा कश्ट संकश्ट हर एका मनशाचें हर एका क्रिस्तांवाचें हर एका व्यक्तीचें आसच्यो एक गुण जावन आसा आमी आमच्या जिवितांत दिसपट्टे जियेतना कस संकश्ट आमकां फूड करूंक आसात आनी त्या दाळा आमी ते धैर्यान फूड करता त्या दाळा मात्र देव आमच्या संगता काम करूंक शकता आनी हे लाजरस आयिल्ले ते कस संकश्ट त्या कुटुंबान ते फूड केले आनी जेजू येतना वेळ जालो आनी जेजू येवन तांचो भावार्थ पारखिता मारता म्हणटा ते कस जावंक पुरो परतून जिवंक जावं ताका जिवन करूंक जावचें ना तो घाण येता ताका पूण जेजू म्हणटा ना देवाचेर तूं सत्मनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखूंक शकतली ह्या भरवशान आमी जिवंक आसा दिसपट्टे आमच्या जिवितांत कस संकश्ट आयिल्ल्या वेळार देव आमच्या संगत आसा आमकां राखता आमकां सांबाळटा आनी एक दीस आमची पिडा गुण जातली आमी बरी जातल्या आनी परत संतोशान जिवंक आदल्या बऱ्या भलायकेंत आमी जिवंक शकतल्या म्हणल्यार भावार्थान आमी जियेल्यार त्या पातयेण्यान आमी जियेल्यार मात्र आमचे थंय परिवर्तन जावंक आमचे थंय शांती समाधान संतोष पाटी येवंक शकता आनी हे जेजू हे ह्या गणिता मुखार करून दाखयता ही आमची भयण आनी हे कुठाम जेजूचेर पातयेवन जियेल्ले जेजूच्या त्या भावार्थान जियेल्ले तांचे कितें कस संकश्ट तांचेर आशिल्ले ते सगळे तांणी देवाक समर्पून दिलात आनी सगळे तेजें जीवन सगळ्या आमच्या भयणीचें जीवन देवाचेर पातयेवन देवाच्या भावार्थान ती जियेली आनी आज देवान तिका ती येते आपल्याला आसता आमी सकट तिच्या मरणाचें दूख भोगता आनी मागता देवा कडेन कितें ह्या कुटुंबाक पयल्यान पयले ह्या कुटुंबाच्या संग्यांक देव बुजोवं दी तांची कितें खंत बेजार आसा तो पयस करून दी तांच्या ह्या कश्टा दुखांत तांच्या जिवितांत तो हजर जावन दी म्हणलें हें आमचें मागणें जावन आसा संगतास आमी मागया ह्या आमच्या भयणी बसत कितें तिच्या जिवितांत तिणें केल्ली ती सूख आसा जाल्यार संकश्ट आसा जाल्यार आमी पातयेता ते जाणां आमी मागता तांचे खातीर तांच्या आत्म्यांक सलोसांव लागता आनी त्या भावार्थान आनी त्या भरवशान हे आमच्या भयणीच्या आत्म्यांक आमी सोम्या थंय समर्पण दिया आनी कितें तिणें केल्लें ते ती पातकां आसात जाल्यार कितें तिणें ते केल्ले सुखी आसात जाल्यार काकुळदार देव तिका बक्षून दी आनी बेगीन ताच्या सर्गीच्या जेवणाक तिका बसोवंक तो फाव करून दी म्हणल्यार त्या भरवशान आमी मागया तिच्या आत्म्याच्या सलोसां खातीर आमी मागया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत मरिये कृपेन तुम भरलेले समी तुझे सगत हा श्री आमी तू सदैव आणि सदैव फावल तुझे कुस्तेन ससना सोवी जेजू दया जाणा Namara
सर्वेस्पर तुमचे सगळे असो सर्वेस्परा काकूल ती आमची मागणी ऐकून घे. तुझ्या आसा करणी जुलियनाच्या आत्म्याक या संवसारांतलो भायर सरूंक फरमायलाय तिका सर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुझ्या भक्तांचो संगातीन कर. देवा आमच्या तारोका समेस्त मनशांक सगळ्यांच्याक आनी मरणांतली जिविताक पावोवच्याक तुवें कुशेन मरण सोदले. तूं मीठ मेहनत लोकांकुळची सोदी करून आमी तुका गलतेपणी उलो मारताव. आमच्या अंतरलेल्या भयणीचेर तुजी दया दिश्ट घाल. तिची सगळी पातकां मुगोस समया तूं एकलोच पवित्र आनी काकुळदार. तुवें तुज्या मरणान बाबत्यांक जिविताची दारां उगडल्याय. आमच्या भयणीक तुज्या ससली वेगळो सोडून दिनाका. बगार तुजे पदवेदार महिमेन तिका उजवाड असो सुखासो आनी समाधानाचो जागो दी. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. ससना व्यवस्था केला आणि तू वेची
तुका हसिलो तू ससना ससना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जुलियाना आमची बहीण ह्या संवसाराचे पॉयंट संपवन तिका देवान राखून दवरल्या त्या ससनाच्या जाग्याक भायर सरून गेल्या. ह्या संवसारांतल्या कश्टांतले उतरून सुखाच्या समाधानाच्या बऱ्यापणाच्या गांवाक ती गेल्या. ह्या संवसारांत जायते कस असल्या उपरांत त्या कश्टांचे इनाम जोडूंक ती गेल्या. ह्या पासत आमी देवाक अर्घां दिता. क्रिस्तांव मनशाचे मरण केदळाई अर्घां दिवंक फावत आसलें. ससनाच्या संवसाराक वचून पावचे तसले भाग देवान आमकां फावो करतना देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय. आनी तिणें ह्या संवसारांत जियेत आसतना तिच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणाचो उडास काडणी आमी देवाक अर्घां दिता. आनी ह्या संवसारांत तिणें जिवन आसतना तिणें दिल्लो मोग, तिचो आदार, सहकार, बरी उतरां सगळी उडास काडून देवाक अर्घां दिता. आनी ह्या संवसारांत तिणें जिवन आसतना तिची साकरी केल्ल्या सोमेस्तांकी देवाचे आशिर्वाद मागोवन हे मिसाचें बलिदान आमी भेटया. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें देवान आमचे तोंड स्विकार करचे खातीर आमची पातकां वळखून सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत दान संवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाधिकारात म्हूण प्रार्थ करून मागता. सर पदवेदार देव आमची गांवकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जालो म्हूण भावार्थान आमी वळखून घेता. ताचे सवे मरून गेल्ल्या जुलियान आमच्या भयणीक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जिवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता ससनाच्या ससनाक. उगडापान पुस्तकांतले वाचप उपरांत हांवें व्हड एक धवें शिंयासण आनी ताचे वयर बसून आसलेल्याक पळयलो. भुमी आनी आकाश ताचे मुखली पळून गेली आनी नापयस जाली. मेल्ल्यांक, ल्हानांकी व्हडांकी शिंयासना उजीर उबी आसलेल्यांक हांवें पळयलीं. तेदवां पुस्तकां उगडलीं,
शेकी आनी एक पुस्तक उगडलें, हेंच जिवंताचें पुस्तक. तशेंच पुस्तकांनी बरोवन गेल्ल्या मनशाच्या कृत्या प्रकार मेल्ल्यांची जडती जाली. दर्यान आपणा सवे आसलेल्या मेल्ल्यांक सोंड दिली. उपरांत मरणान आनी पाताळान आपणा सवे आसलेल्या मेल्ल्यांकी सोंड दिली. हर एकल्याची आपापल्या कृत्या प्रकार जडती जाली. तेदवां मरणाक आनी पाताळाक काण उज्याच्या सरोवरांत उडयलें. वो उज्याचो सरोवरच दुसरें मरण. जिवंताच्या पुस्तकांत जांची नांवां नातलेलीं तांकां काण ह्या उज्याच्या सरोवरांत उडयलीं. तेदवां हांवें एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देखली. पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली. दर्योय नाश जाल्लो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. Muzutmu tanita tu kamuja diva. Muzutmu tanita tu kamuja diva. Sumya tu muzudi tu kahautanita diva tuja darshana atrigun rauta. Muzatma tanita tu kamocha deva. Sumya tuja timplan tuji dislaita. तुझी वरती मैमाथी देखूंक लालेता. मोसोत्मा तानेथा तुका मोचा देवा. मुझे सगळे छिनयेन तुका हवा करता. तुझे पवित्र नाव काढून तुका वंदिता. मोजो आत्मा तानेथा तुका मोचा देवा. तुझ्या उजव्या हातान सांभाळ म्हाका धरताय. तुझ्या पाकट्याचे सावळे दादोशी करताय. मोजो आत्मा तानेथा तुका मोचा देवा. मोजो आत्मा तानेथा तुका मोचा देवा.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोबे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवर्थ महिमा तुका सोम्या. लोकांचो जमो पळोवन जेजू एका दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शिस ताचे जसे आयले. तो तांचे लागीं उलोवन ह्या परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती कितली भागी, सर्गींचे राज तांचे. रुदान करतात ती कितली भागी, देवूच तांकां बुजयतलो. सादी बळी कितली भागी, पृथ्वी जातली तांचे दायज. देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी तान येतात ती कितली भागी, ती दादोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली भागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती बसत धगधडी बगतात ती कितली भागी, सर्गींचे राज तांचे. म्हजे बसत तुमकां अकमान सुसूंक, धगधडी बगूंक आनी सर तरांची गडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गराजान येतेस्त प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातय मोगाच्या भाव भयणीनो, एका व्यक्तीक एका मनशाक एक कठीण पिडा लागिल्ली आनी ती पिडा मरण हरचेत आसतली पिडा म्हणलें ताका कळ्ळें. आनी हो मनीस सगळोच देदेस्पर जालो, खंतीन बुडलो. देखून समाधान जोडच्या खातीर कावन्सिलींग करच्या, समाधान दिवची उतरां उलोवच्या एका दाक्त्यार लागीं तो गेलो. आनी त्या दाक्त्यार लागीं ताची पिडा कसली म्हूण ताणें सांगिल्लेंच त्या पिडेस्ताक कशें समाधान करचें म्हणलें. दाक्त्याराक एका रितीची खंत सुरू जाली. ह्या मनशाक, इतलें भियेल्ल्या मनशाक, इतले आकांतून आसलेल्या मनशाक हाका कशी बुजवण दिवची. ताका मरण आय म्हूण सांगूंक जायना, ती पिडा तसली, तर कशें ताका बुजोवचें. आनी दाक्तेर तो मनीस एका बंद कुडांत उलोवन आसतना त्या दाक्तेराच्या त्या रुमाचे बागेल कोणेंगी तापडिल्ले बरी जालें, इल्लें करपिल्ले बरी जालें. आनी हें आयकल्लेंच दाक्तेराक तक्षण एक झाप मोतीक येता. आनी दाक्तेर त्या पिडेस्ता कडेन विचारता, तुका दारार कांय आवाज आयकता गी? वय म्हणटा हो मनीस. कोणेंगी इल्लें करपिल्ले बरी जातात, बडयल्ले बरी जाता. आनी दाक्तेर ताका सांगता, तो म्हजो पेटो, ताका हांवें भायर सोडिल्लें, ताचें खेळोन जावन तो आयला आनी म्हजो ताळो ताका आयकता. हांव ह्या रुमा भितर आसा म्हूण ताका कळीत आसा. देखून तो धार तापडता, धार करपिता, बकुरता. ताचो धनी भितर आसा. देखून त्या धनयाक ताका मेळची आतुराय, आशा. देखून तो इतलो आवाज करता. पूण हांव तुजे कडेन गरजेचें उलोवन आसा. हांव तुजे कडेन आतां एका संभाशणांत आसा म्हणलें त्या पेट्याक कळीत ना. पेट्याक जाय इतलेंच की म्हजो धनीक हें आसा, म्हज्या धन्याक म्हाका मेळाचें, म्हज्या धन्यान म्हाका पोटलून धरिचें. आनी केदाळा तो भितर येता, हांव दार उक्तें करता, तो संतोश पावता, तो उडटा, तो आंगार उडटा, तो लेवता, तो पेटो म्हजो संतोश पावता. आमच्याय मोगाच्या भावनांनी मिणो संवसारा भायर कितें आसा आमी नेणाव. त्या पेट्याक कशें कळीत नातलें, भितर ताचो धनी कितें करता, कसो आसा कांय कळीत ना.
जशें आमी ह्या संवसारांत आसा आमकां ह्या संवसारा भायर कितें आसा आमी नेनाव पूण एक मात्र कळीत आसा गे आमकां रसुल्लो धनी एकलो आसा आमचो मोग करचो एकलो देव आसा हें आमकां कळीत आसा तो कसो आसा खंय आसा कितें करता आमी नेनाव जाल्यार तो विस्वास आमकां आसा ह्या संवसारा भायर आनी एकलो व्यक्ती आमचो मोग करतलो आसा आनी आमकां बरें दिवचो एकलो आसा आनी ह्या खातीर दिसपडते आमी कितें करता मागणें करता प्राजीत करता बरीं कामां करता हें सगळें कित्याक त्या पेट्यान करपिल्लें बरी आमी त्या धनयाचो मोग करता धनी आमचो मोग करता एकामेका आमकां कळीत आसा त्या धनया लागीं वचून पावाचें म्हणली आशेन आमी सगळे हीं कामां करची ताच्या दाराक आमी पडोवचें आमच्या बऱ्या कामा द्वारी आमच्या बऱ्या उतरा द्वारी आमच्या सेवे द्वारी ताच्या दाराक आमी पडोवन आसा आनी केदां तो धनी आपलें दार उक्तें करता ते जाल्यार खंडीत जावन आमी संतोश पावता कित्याक आमचो मोग करचो धनी आमकां मेळ्ळो आमकां सांबाळचो धनी आमकां मेळ्ळो हो संतोश आमकां जाता हो आमचो बरोवचो मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कातोलीक भावार्थी हे आमी पाती येता आनी तें सगळें जिजूनच आमकां सांगून दिलां अनेक संवसार आसा अनेक जिवीत आसा थंयसर शाश्वीत समाधान संतोश आमकां राखून आसा हें आमकां जिजूनच सांगून दिलां ताचेर विस्वास दवरून आमी जियेता आमी कितेंय करता जाल्यार आमची भयण जुलियाना बाय त्या विस्वासान येदोळ पर्यंत ह्या संवसारांत जियेल्ली तवळ तवळ पवित्र एवकरिस्ता द्वारे ती क्रिस्ताक सेवताली आनी अशें त्या धन्याचे दार ती बडोवन आसली तिच्या त्या कश्टाद्वारे तिच्या त्या बऱ्या जिणयेद्वारे तिणें धन्याचे दार सबार पोटी थापडलां आनी आज ते दार तिका उक्तें केलां आनी खंडीत जावन आमी हांगासर संवसारी आशिल्ली तिचो वेगळो आसार जालो आमचे मदें ती आनी लांब एक बेजाराय पावता जाल्यार तिका एक संतोश आसा म्हजो धनी म्हाका मेळ्ळो म्हाका समाधान दिवचो सक्कर बरें दिवचो म्हजो धनी म्हाका मेळ्ळो म्हणलो तो संतोश तिका आसा तर मोगाच्या भाव भयणीनो सा पावल म्हणटा केदळाय आमी सोम्याची आमी जियेता जाल्यार आमी सोम्याची आमी मेल्या जाल्यार आमी सोम्याची कित्याक त्या सोम्यांतय आमी जियोन आसल्या आनी त्या सोम्यांतय आमी मरता देखून आमी केदाळाय सोम्याची सोम्याच्या जिवानपणाचेर पाती दवरली केदाळाय निराशी जायनात म्हणून आमी सोम्याच्या जिवानपणाचेर भरोसो दवरल्यानी ताच्या उतरा प्रमाणे जियोंक आसा ताणें सांगिल्लें तें जिवीत जियोंक आसा म्हणलें केदाळाय मतीन धरी जाय कशेंय जियेल्यार देव आमकां स्विकार करता तें न्हय आमी ताच्या उतरा प्रमाणे ताच्या मना प्रमाणे ताच्या कुशे प्रमाणे जियेल्यार मात्र देवी संतोश भोवता आनी देव आमकां स्विकार करता हो बरोवसो जावं दी आमचो आनी ह्याच बरोवशांत जियेल्ल्या आमच्या जुलियाना आमच्या भयणीक तो देव स्विकार करून दी पातकांचे बक्षांनी दिवन दी ससनोचो विशय दिवन दी म्हूण मागया आमेन
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेधरा देव बाप्पाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या तांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पळय सभेच्या दवाक सरेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या खंडवळ्या बापा, तुज्या साकरणी जुलियानाचे सोडवणे पसोत आमी तुका हें बलिदान समर्पितांव. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण तिणें ह्या संवसारान मानून घेतलो, तर तो तिका दयाळपणी मुनसिबदार कसो आतां मेळ्ळो म्हूण नम्रतेन आमी तुज्या लागीं मागतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराचें उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेधरांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो जिविताचें तारण, मनशाकुळाचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण. ताचे उदेशी देवदूत तुका प्रणिपात करतात, तोचतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गे तुका जय. ओम सर्गे तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कस मरण सुसुंबेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात. पातकांचे मुखसाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वरवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भवार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण
आम्ही समर्थ तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पकडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अप्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो मुडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, जेराल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाच्या माये संगाती भगिवन जुजे तिसो पती भगिवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वांदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. समयाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुबसकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या सस. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढिले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शिळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ले आमी सर्व भागी.
समया तुवें म्हजे भितर येवनचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Page number 181, D64. बाबा ह्या तुमच्या संसाराच्या परिणामाला तुझ्या पुताचे वास निरंतर आमच्या वाट्याचे जेवण जाऊन दिले तरी आपण जेवणात तुझे बसल्या जुलियाला आमच्या बहिणी सस्तच्या जेवणात नमसे म्हणून मागता तुझ्या पुता येशूचे नावे सर्वेश्वर तुझे सगळे असो सर्ववेदा देव बापू आणि पवित्र आत्म्याचे आशीर्वाद करो. सगळे बसा वाड्याचे कुटकात कुटमार्ग मुसलमान वेदात बसवतो. आमचे सृष्टी समेस्त तुम्ही कष्ट केलेलो आणि वजन वयतलेलो हांव तुमकां विशय दितलो. मोगाच्यानो पोरचे दिसा आमचे बहीण जुलियाना कॉर्डस हो संसार सोडून देवाचे राज्यात देवाक मोगाची जाली. आज हांव तिचे विशयान दोन बुजवण्याचे उतर उलोवंक हांगासर आसा. जुलियाना कॉर्डस देवाधीन जोसेफ कॉर्डस आणि मेरी कॉर्डस हांच्या 9 जाणां भुरग्यां पैकी मलगडी जावन आसली. तिका आतां 80 वर्सां प्राय जावन आसा. तिचे शिकाप 7वे क्लास जावन आसली. 5वे क्लासींत तिका ताप येवन पोलिओ अटॅक जावन तिचे 10 पांय आनी 10 हाताक एफेक्ट जाल्ले. ताचे उपरांत तिच्या आवय सांगातच आसून सगळे भाव भयणीक तिणें सांबाळला. प्रस्तुत 12 वर्सां जावन तिचो भाव स्टॅनी कॉर्डस आनी होणी नतालिया कॉर्डस तिच्या सांगातच रावून तिचे बरेपण सेवा साखळी करून सांबाळला. तिचे बहीण हेलेन तवळ येऊन तिचे जतन काडगे केली. 3 महिने आधी तिचे भलायकी पाड जाली. तिका आदर्श हॉस्पिटलात भरती कर जाताच ती संपूर्ण बेडरिडन जाली. ताचे उपरांत हॅपी होम म्हणले ओल्ड एज होमान तिका दवरले. निमाणे 12 तारखेर 8:30 वरार ती देवाधीन जाली. आता आम्ही सर्वांनी तिच्या आत्म्याक सस्नाचो विशय मागया. सस्नाचो विशय ती तिका येसुया आणि निरंतर प्रकाश तिचे फंकोदी समाधानाची विशय घेवली. आमेन. आता सांज वाड्याचे प्रतिनिधी श्रीमती रेश्मा सलदाना वाड्याचे तर्फे फुलां दवरून मान करतली. अविनाशी कोड सुरेश पवार भक्तांच्या वर्गात पुन्हा जीवनपणात अविनाशी करो. तिचो भाग्यवंत जम्यान मेळो असे मरणाच्या जळांतलो आनी पातकांच्या पासांतलो सुटून पापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या कन्यार ससणीक रायेच्या परिवारान निरंतरी वैभव
आनी भाग्यवंताचो संगात तिका मोज हांव. Jesu Haveta Salai Suskace Sodat Orvosate Kos अशें कुणींनी कपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरोसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थना मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकरणीक शांत विशय मेळो. तूंच आमचें पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतस. तुज्या ससनाक प्रकाश भोगूंक तिका पवय. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतलो आपणाचशी देवान आपयलो देखून मातयेची किल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमचे विनाशी कूड आपल्या कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भयणीक सोमयेच्या आदीन करुया. सोमी आपल्या शांतीन तिका वेंगोव आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भयणी पासत आमच्या सोमया जेजू क्रिस्त लागीं मागया. ताणें म्हणलें,
हांव पुनः जिवनपण आनी जिवीत. म्हाका सदमानता मोरस जाल्यारय जी येतलो आनी म्हजे थंय जी येता आनी म्हाका सदमानता आनी पवित्र तेलान तिजेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यांत तिका एकठांय तिका बसय. आमच्या बहिणीच्या मरणावर कर. तिका तिच्या करण्याची शिक्षा दिनाका. तुजी खोशी पळोवंक तुका मौन आशिल्लें. खऱ्या भोवार्थान हांगा तिका भोवार्थ तो क्रिस्त आमच्या समेया वरवीं. देवा तूं भक्ती बरीत माग. आज भक्ती निकपुंच्या ह्या तुज्या साकणेक जुलियानाक दिसतेऱ्या सांगता सगळींच्या सुखान वाटलो पळय. क्रिस्त आमच्या समेया वरवीं. सस्न सविशेव सर्वेस्पुरात जाला पळय आनी निरंतर तुझी खुशी Casa